शेतकऱ्यांच्या शेती घेतलेली आहे, शेत जमीन घेतलेली आहे. ते शेतकार जे असतात ते मला आत्ता मिळालेले असतात. खरं म्हणजे आदरणीय आमदारकू त्या त्यांचे विषय किती असा तो खबर ना आणि माकाय त्याचे खबर ना, पण डेफिनेटली 2016 ज्या वेळाचेर ऑर्डर झाली असा त्या वेळाचेर जे अवॉर्ड मनी म्हणून दितात, सपोज त्यांना जर पावले ना जाल्यार म्हज्या डायरेक्टराक हांवें चौकशी करपाक सांगिल्ली आसा. 2006 ते आज पर्यंत म्हाका दिसता जवळ जवळ ऑलमोस्ट 18 इयर्स जाल्ली आसात. पण डेफिनेटली हांव एकूच सांगपाक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान शेतकऱ्यांचो कोणो ताट उरपाक जाय हेजे खातीर हांव सगळ्यो काही गोश्टी तयारी तांकां दिवपा खातीर तयार आसतलो. कोणीनूच कसलीच काळजी करपाची ना किंवा भिवपाची गरज ना. त्या शेतकऱ्यांक जर मोबदलो मेळना जाल्यार त्या शेतकऱ्याक त्यांचो जो एस्टिमेट केल्लो मोबदलो कमीच कमीच्या वेळान भितर हांव तांकां करून दितलो अशें म्हजे तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां उतर जावन आसा. म्हज्या संचालकाक हांवें डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी तांकांय सांगिल्लें आसा तुमी एक दीस आमदाराच्या माध्यमांतल्यान किंवा म्हजो जो संचालक जो आसा ताका तुमी मेळचे आनी तुमचो विशय समजून घेवन तो जाता तितले भेटून आपण पाठपुरावो करून तांकां जे मोबदलो दिवपाक जो आसा तो दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आमी ते प्रयत्नूच न्ही आमी तांकां दितले अशें म्हजें तांकां इन्शुरंस. सर एक तो विशय सद्याक चालू आसा. कालचे म्हाका दिसता बरेचशे काही गोष्टी तो म्हजे कडेन विशय ना तसो, तो जी सी ए कडेन विशय आहा. जी सी ची कालची म्हाका दिसता ग्रामसभा जनरल बॉडी आशिल्ली ती म्हाका कांय खबर ना, पण तो म्हाका जर जेन्ना येता त्या वेळाचेर हांव तुमकां आपोवन हाडून ह्या गोश्टीच्या प्रश्नाक हांव उत्तर दितलो हें म्हजें तुमकां सगळ्यांक सांगलें.